आयच्या दोतोर जॅक सिकेराच्या 111व्या बर्थ एनिवर्सरीक हाजीर आशिल्ले कुडतोरीचे आमदार बाबा आलेश रेजिनाल्ड, दोतोर जॅक सिकेरीचो नातू बाब जॅक सुखीजा म्हणल्यार बायलो न्ही तो, तशें नांव घेवपाक फाटीं फुडेंशे येताले. तो कॉर्पोरेटरूय जाल्लो आहा, निवडून आयला पणजे बीजेपीक ओडून खूब जाण निवडून येवंक नात, थोडेच आयले. तातूंत एक तो बाब रॉकी, बाब जोकी स्टिपेर फादर, आनीक पालमेराचो पात्रांव, ताणें हो इनिशिएटीव घेतला, ताका हांव परबी दिता. रेस्टॉरंट बरें आहा, जुवे म्हणटा तें खूब सोबीत, आमचें एक सोबीत चेडवान बरें जुवेचें व्हडपण गायलें. म्हणून तितलेंच अशें बरे जाग्यार आज आमी फादर ऑफ ओपिनियन पोल म्हळ्यार गोंयकारपण म्हणून जर जितें उरलें जाल्यार हो ओपिनियन पोल जिखलो म्हणून जितें उरलें. आनी भुरगीं पसून साश्टीची भुरगीं जीं आहा, जॅकूय म्हाका म्हणटालो की साश्टीची भुरग्यांक पसून ही जतनाय आहा की एक जॅक सिकेर म्हणून आशिल्लो जाणें आमचें गोंय व्हरून महाराष्ट्रांत घालूंक दिलें ना. खूब जाण दुसरे आशिल्ले, लोकांनी मतांय दिली, पुणून जेन्ना सरकारूच आपलीच स्टेट, आपलेंच राज्य काडून महाराष्ट्रांत घालूंक फुडें सरता, म्हळ्यार सरकार जेन्ना पिसो जाता तेन्ना एक बिझनेसमॅन भायर सरता. आमकां हिस्ट्री सांगली की जॅक सिकेर म्हणटा तो एक बिझनेसमॅन, तो पॉलिटिशियन असो न्ही, ताका भायर सरचें पडलें. कित्याक भायर सरचें पडलें? कित्याक तेन्नाचो सरकारानूच एक रिझोल्युशन पास केलें, तांचे कडेन मेजॉरिटी आशिल्ली. आतांचो सरकार कसो आहा, तांकांय मेजॉरिटी आहा, तें जाल्यार फाल्यां गोंय व्हरून घाटार विकलें म्हणून तांच्यान रिझोल्युशन पास करूंक जाता. आनी करपी ते कालचें जें जालां वास्कून, ताजेर अशें दिसता की गोंयचो सरकार कितेंय करूंक शकता. आनी गोंयच्या सरकाराचे मंत्री जे आहा ते निर्लज्ज, म्हळ्यार लज नासलेले, सारके ग्रास काडपी सरकाराक, आनी जे हे एलिमेंट्स जे गोंय काबार करूंक सोदतात, गोंयकारपण काबार करूंक सोदतात, जे आमची धार्मीक एकवट जे आहा हे काबार करूंक सोदतात, असल्यांक एंडोर्स करपी मंत्री ह्या सरकारान आसा. आत्तां हांवें तें पळयलें आनी आमदाराकूय दाखयलें की बाबा हे खंय पावला काय म्हणून. म्हळ्यार सरकार पिसो जाला, सरकाराक एक पिशें सुण्यान चाबलां. So this is a rabid government. So you have to do something extraordinary. दोतोर जॅक सिकेरीनूय तेंच केल्लें की गोंय व्हरून काडून महाराष्ट्रांत घालतले. अशें जालें. YBच्या वांट सगळे पॉलिटिकल पार्टीज ज्यो महाराष्ट्रांत आशिल्ल्यो तांणी चिंतलें की गोंय म्हणल्यार जालें आमची एक कॉलनी कशी. आमची भास म्हणटा ती भासूच न्ही, ती बोली म्हणून, म्हळ्यार डायलेक्ट. हिस्टॉरिकली खूब ताका इतिहास आहा, म्हाका तो सगळो इतिहास सांगपाचो ना, पूण एकूच बरें दिसलें की एक बरे गांवान एक व्हडलो गोंयकार हाजी तुमी याद करतात. आनीक आज फुडें गोंयकारांक जी चॅलेंज आहा की एक बिझनेसमॅन भायर सरलो आनी गोंयकारपण राखपाक ताणें फुडाकार घेतलो, तशेंच जुवेचे वो आमचे सोबीत गोंयचे कितलेच लोक, कितलींच भुरगीं फुडें सरूंक शकतात. आज जेन झी म्हणटा ती नेपाळाक एक रॅपर कातोरिस्ट प्रायम मिनिस्टर जाला. कित्याक जाला? कित्याक भुरगे एक जाले. आज भुरगे एक जावपाची गरज आहा. हांगा काल जें जालें की गोंयचो साहेब, आमी सगळे हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान गोंयचे साहेबाक मानतात. हो गोंयच्या साहेबाक टेररिस्ट म्हणलो एका मनशान. आनी आज जेन्ना रिएक्शन येवपाक लागलें तेन्ना आतां सरकार म्हणटा ना ते म्हणला ते चूक. हे म्हणला ते चूक बी कांय ना. सरकारी मंत्री थंय बशिल्लो, त्या मंत्र्यान ताका एंडोर्स केलां की हाजे पयलीं आशिल्ल्या सरकारांनी चूक केल्या म्हणून ताका उलोवचें पडटा म्हणून. एक खट्टर म्हणटा ताका. हो खट्टर म्हणटा कोण? हो एक इन्फ्लुएन्सर. ते कितें तरी कोणाक जर गाळी मारली आनी जाल्यार चड लायक्स मेळ्ळे, वो चड व्ह्यूज जाले युट्यूबाचेर, ताजें पोट भरलें. तो येवन आतां आमचो धर्म म्हळ्यार हिंदू धर्माचे सनातनाचो एक्सपर्ट जाला म्हणटा. हे एक्सपर्ट जावपी मनीस हाजे पयलीं ताका इतिहास आहा. हांवें काल राती वचून पळयलें ताजें. म्हाकाय खबर नासलो हो कोण तो, आनी हांव काय असले एलिमेंट्सा बरोबर एसोसिएटेड ना. पूण ताजेर पळोवंक
दिसलें की ताणें मदर तेरेसाकूय म्हणलां. ताणें सेंट फ्रांसीस झेवियराक सारको टार्गेट करून पोस्ट इंस्टाग्रामाचेर ताजो पोस्ट आहा 2025 सो हे ऑर्गनायझर जे आहात, जे अशे ऑर्गनायज करून हे लोकांक आपयतात, तांकां जर खबर ना ते कोणाक आपयतात म्हणून, जाल्यार हे ऑर्गनायझरांचेरूय बी एक्शन घेवपाची गरज आहा. ते कांट से की आमकां खबर नासलें म्हणून. आज म्हाका तुमी हांगा आपयला, हांव जर हांगा येवन दोतोर जॅक सिकेराकूच गाळी मारपाक लागलो जाल्यार मागीर कितें जावपाचें? तुमी म्हाका आपोवचे पयलीं म्हजो बॅकग्रावंड कितें, हांव कितें, म्हजे आयडियल्स कितें, म्हजे प्रिंसिपल कितें, हें जर खबर ना जाल्यार तुमी लोकांक आपयतात कशें? आनी हें जाता कित्याक? हें जाता इतल्याच खातीर कित्याक हो जो सरकार गोंयांत आहा, हो गोंय विरोधी सरकार, हो प्रमोद सावंत म्हणून जो आहा तो ताका गोंयकारांचे पडूनच वचूंक ना. दोतोर जॅक सिकेराचो पुतळो घालचो म्हणून हांव जेन्ना सरकारान आशिल्लो तेन्ना एक सारके आमी तडेर पावयलेले. तेन्ना ओपोजिशन करपी मेन होच स्पिकर आशिल्लो तेन्ना. ना आतां घालूंक मेळना म्हणून आमी ते जस्टिफाय केल्लें की गोंयचे पयले मुखेलमंत्र्याचो जर पुतळो आहा जाल्यार गोंयचे पयले ओपोजिशन लिडराचोय पुतळो आसूंक जाय म्हणून. सो पार्लमेंटरी डेमोक्रेसीचो प्रिंसिपल असो आसता की ओपोजिशन आनी रुलींग हाका समान मान दिवपाची गरज आहा. हे प्रिंसिपलाचेर आमी केल्लें, पूण तें ओपोज केलें तांणी. सो बीजेपीक दोतोर जॅक सिकेराची ओपिनियन पोलाची आनी आमची गोंयची आयडेंटिटीची एलर्जी आहा. क्लियर कट, हें सामकें क्लियर दिश्टी पडटा, सांग्यार दिश्टी पडटा. सांग्याचो मंत्री जो आहा ताणें एक पोर्ट्रेट ते मेशून घालें, ताका एलर्जी जाली. सो म्हणल्यार कितें? हे एंटी गोवन आनी हांकां दिसता ते क्रिस्तांव म्हणून क्रिस्तांवांचे एक घालता म्हणल्यार हे व्हडले हिंदू जातले म्हणून. क्रिस्तांवांक गाळी मारली म्हणून हिंदू तुका मानता अशें ना. हिंदूय बी सेक्युलर आहात. हिंदू सेक्युलर आहा म्हणून इतल्या वर्सां बीजेपी सरकार करूंक पावूंक ना. बीजेपीन सरकार केला लोकांक फोडून. काँग्रेसीचे जे विकपाक आशिल्ली भाड्याचे बैल तांकां विकते घेवन सरकार केल्लो आहा. सरकार ऑन देअर ओन तांकां मेजॉरिटी मेळूंक ना. कित्याक मेळूंक ना? कित्याक मेजॉरिटी हिंदू तांचे बरोबर ना आनी मेजॉरिटी हिंदू सेक्युलर आहा. आनी सगळे जे गोंयांत गोंयचे बरे चिंततात तांकां वायट दिसलां गोंयचे साहेबाक कितें म्हणलां ताजेर. आमकां सगळ्यांक एक खबर आहा की आमचे गोंयकारपण म्हणल्यार धार्मीक एकवट. जे आज पीस आनी ट्रँक्विलिटी म्हणटी गोंयांत आहा ते दुसऱ्या आमच्या देशांत ना. सो दुसऱ्या देशांतल्या लोकांक हांगा हाडून आमचो धर्म आमकां शिकोवपाची गरजूच ना. गोंयांत इतलीं देवळां आहात, गोंयांत आमचे ज्ञान आशिल्ले जतनाय करता हिंदू धर्माचे अशे लोक आहा, आमचे स्वामी आहात. आमकां हे भायले कित्याक जाय पडटा? आमकां भायले इतल्याच खातीर जाय पडटा कित्याक आमी हांगा डिविजन करून मतां मागूंक सोदता. इलेसांव भावनो ह्याच वर्सा जावपाचें आहा. इलेसांव 2027 जायना, ह्याच वर्सा जाता. आनी ह्याच वर्सा असल्यो खूब वस्तू जातल्यो. कित्याक कशें तरी कॉम्युनल डिस्टर्बन्स करून इलेसांवाक वचप हें बीजेपीक सोडून तांचे कडेन आनी कांयच पर्याय ना. डेव्हलपमेंट जर केला, आज रेजिनाल्डान सांगलें आपल्यान 10 कोटीचो बांद बांदला. डेव्हलपमेंटाचेर उलय. डेव्हलपमेंट करून मतां मागूं येता. हांव 3दा इलेक्शन जिखिल्लो आहा फातोर्डा. डेव्हलपमेंट करून दाखोवन लोकांक आनी पयशे खायनासतना, मोदी लांच खायनासतना, कमिशन कोणा कडच्यान घेनासतना आनी लोकांक खबर आहा म्हणून म्हाका 3दा निवडून दिला विदाउट बींग द मेंबर ऑफ एनी मेजर पॉलिटिकल पार्टी. आमची रिजनल पार्टी म्हणून पसून जिखल्या. सो गोंयकार म्हणटा ते हुशार, गोंयकारांक खबर आहा आनी गोंयकारांक म्हाका दिसता हे वर्सा गोंयकारांनी चिंतिल्लें आहा की दोतोर जॅक सिकेरीन जे कितें केल्लें तें करपाचो आतां परतो टायम आयिल्लो आहा. आमी एकवटान आमी आमचे जैत जातले जाल्यार आमकां आमचे भितर एकवट जाय. आनी जो एकवट दोशी घालूंक सोदतात तांकां आमी सिंगल आउट करूंक जाय, तांकां एक्सपोज करूंक जाय. ते खंयच्या पार्टीचे आसूं. आज सगळ्या पार्टीन भाड्याचे बैल आहात. बीजेपीक कनेक्ट आशिल्ले सगळ्या पार्टीनी लोक आहात. हे थोडे लोक फितूर जावन डिविजन घालतात, युनिटी गोंयकारां मदीं जावंक दिनात. हांकां एक्सपोज करपाची गरज आहा. एनिवे
तो एक मागता की लाईट धवळी का अशा ऐकून काय तुम आमच्या मत उलयना काय सरकाराक कितें सांगूंक जाय ते सांगपी रेजिनाल्ड आहा. तुमचे कानान कितें वचपाक जाय आनी घेवन घरा वचपाक जाय ते तुमी आहा. आमी सरकारा कडेन आनी लोकां कडेन एक मेसेज धाडूंक सोदतात की गोंयकारपण राखपाक सारकें लास्ट डेट जाल्ली आहा. म्हळ्यार वखद जेन्ना एक्सपायरी डेटीचेर पावता ताचे पयलींच तें वखद घेवपाची गरज आसता. नाल्यार तें वखद गेलें, ती गुळी चलची ना. ही गुळी म्हणटी बीजेपीचेर खोंट मारून एक पर्याय तयार करप जाल्यारूच गोंयकार साल्वार जातलो, नाल्यार गोंयांत गोंयकाराक चान्स ना. हांव आतांच जॅकाक सांगतालो की तुमचे नॉर्थ गेले म्हणून. नॉर्थान काल हांवें भाशण दिल्लें आहा मोर्जे तेलुगू भाशेन मतां मागची पडटली म्हणून. वो हरियाणवी म्हळ्यार जाट वोटर चड जाले आहा, गोंयकार कमी जाला. ही परिस्थिती आहा. हें राशोल जावचें ना, हें जुंव्यार जावचें ना म्हणून. तो म्हणटा ना रे तें पयलीं तशेंच आसता, मागीर आल्दोनाय तशें आसलें म्हणून, मागीर तेंच जालें म्हणून. हें आमी केन्नाच करून दिवंक जायना. फातर्डेच्यान हांव पसून जर हांगा आयलो जाल्यार म्हाका बांदून दिवं नाकात. गोंयकार आसूं कितें आसूं, गांव तुमचेच कडेन दवरा आनी हो जर दवरलो जाल्यारूच ही जी फुडली पिळगी आहा तांकां गोंय म्हणटा कितें तें कळटलें, गोंयकारपण म्हणटा कितें तें कळटलें. हांव बाय रोझेन तुका वालोर दिता. आमचे आमी कार्नवाल व्हडलो करतात अशीं भुरगीं जांकां गोंयकारपणाची जतनाय आहा, जी सोशल मिडियाचेर एंथनी सिल्वा म्हणटा तो सामको प्रो एक्टिविस्ट, जॅक सिकेरीचो पुतळो बांदपी आंबेली, हें ताणें इंटरनेटाचेर चॅक केलो. वालोर ताका प्रोजेक्ट आनी प्रमोट करूंक जाय जाल्यार फुडें आमचो कार्नवाल जाता. कार्नवालाक 20-25 हजार लोक आसता. केन्नाय आमचे टचान राव. हांव कोणाचोय फोन रिप्लाय करता, म्हजो नंबरूय सगळ्या जगाक खबर आहा, नाजाल्यार हांव आमी सगळे एकवटान गोंयकारपण राखया, बीजेपीचेर खोंट मारया. आज जर जॅक सिकेर चितो आशिल्लो जाल्यार तो हेच सांगपाचो, लायट गेलो जाल्यार पसून हेच सांगपाचो, कोकोकोला पिवोवपाचो आनी एक बॉयल्ड एग दिवपाचो. खंय तांती खंय बॉयल्ड हाडटालो, कोकोकोला दितालो. आयरिश सांगतालो केन्ना टॉप कोला तेन्ना कोकोकोला ती पयली. सो हें करून आमी गोंयकारपण राखया. तुमकां सगळ्यांक परबी दिता. बरें फंक्शन केलें, म्हाकाय हांगा आपयलो, म्हाकाय 2 उतरां तुमचे कडेन उलोवंक चान्स मेळ्ळो. आनी ह्या जुंव्यार गोंयकारपणा खातीर लोकांचें काळीज कडकडटा हें पळोवन खूब बरें दिसता. आमी सगळे एक जावन गोंयकारपण राखया आनी दोतोर जॅक सिकेरीक खरी श्रद्धांजली दिवया. देव बरें.